साकळेच्या राधाकृष्ण देवळांत काल शेनवारा वसंत पुजेचो उत्सव म्हळ्यार पोन्यांचो उत्सव व्हडा उमेदीन जालो. राधाकृष्णांक पालकेन घालून मिरवणूक काडले उपरांत ह्या पोन्याच्या उत्सवाक सुरवात जाली. हर हर महादेव म्हणीत लोकांनी तरेतरेच्या फळांचो आस्वाद घेतलो. आंब्याच्यो शिरो, फणसाचे गरे, काण्णां चुन्नां, काळींग, जाम, केळी आनी हेर फळां उसळी, तशेंच उत्सवाचो सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन म्हळ्यार पोन्याचो लोकांनी उमेदीन आस्वाद घेतलो. राधाकृष्ण देवस्थानाच्या समितीन हो उत्सव बरे तरेन आयोजित केल्लो. नेण्ट्यांनी तशेंच जाणट्यांनी ह्या उत्सवाक व्हडा खोशयेन हाजेरी लायिल्ली.